मोगचेनो समेस्तांक काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आदल्या 2 दिसा पयले एक व्हिडिओ हांवें म्हज्या युट्यूब चॅनलाचेर घाल्लो आनी आजीक 2 दीस जाले 6,500च्या चड लोकांनी तो व्हिडिओ पळयला आनी पाठिंबो दिला. आनी हो व्हिडिओ जावन आशिल्लो सर संघटा लागीं एक कल्ती विनंती केल्ली आनी ती जावन आसा हेल्थ इन्शुरन्सा विशयांत आनी जायत्या विविध संगती विशयांत आमच्या फिरगजनी संघ संस्थेनी आनी आमच्या दुसऱ्या दुसऱ्या जाग्यांनी आमच्या लोकांक क्रिस्तांव लोकांक जणवाई दिवची आनी ताच्या विशयांत लोकांक माहेर दिवचे कार्यागार करचे हाच्या विशयांत मनवी केली. जायते पाद्रपणी म्हाका फोन केले आनी शाबासकी विचारली समेस्तांक काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा. तितले मात्र न्ही जायते लोकांनी शाबासकी विचारली आसा आनी जायते जणांनी कमेंट केल्ले आसा तांकां समेस्तांक हांव काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा. आनी हो व्हिडिओ केल्या उपरांत म्हाका 3 वर्गाचे व्यक्ती मेळ्ळे आनी पयले जावन आसात शाबासकी विचारले तूं बरें काम करते तसाई आनी की मुखार वचूं आनी जायत्या जणांनी सांगिल्लें आसा हिंत चिंतना म्हज्या मोतींत आशिल्ली. जायते फावटी हांवें सांगाजे म्हूण चिंतलें, जायते फावटी हांवें थोड्यांक सांगलाय पूण कांय परिणामाचे हांव जावंक ना. पूण आज तुवें बोल्डली एक मेसेज आमच्या क्रिस्तांव समुदायाक दिल्ल्याक तुका देव बरें करूं म्हूण जायत्या लोकांनी शाबासकी विचारल्या. तुमकां समेस्तांक काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा. दुसऱ्या वर्गाचे व्यक्ती म्हाका मेळ्ळे जावन आसात आनी ती जावन आसात आमकां असलें एक काम करीजे आमकां एक बरें असलें काम करूंक आसा सेवा दिवंक आसा हांवें कशें करियेत म्हणल्यांक म्हजी जाप जावन आसा तुमच्या संघटनांनी एक ल्हानशें कार्यागार करा. कोणाक खंयच्या संगतींत माहीत आसा तांकां सांगात ताण एक बऱ्यांतलें बरें कार्यागार करा. कित्याक आज आमच्या लोकांक एंटरटेनमेंटाक जायते युट्यूब चॅनल आसात, जायते सोशल मिडिया आसात, कितलेय चॅनल्स आसात आनी लोक आमचो पुरसोत ना म्हूण असली जायतींनी बांदीत येत आसा. पूण आमी वेळ खंय करशीत म्हणलें भोव गरजेचें जावन आसा आनी तो करशिल्ल्या वेळात हांव न्हू आमकां आमच्या कुटुंबाक आनी आमच्या समाजाक कितलें बरें जाता म्हणलें भोव गरजेचें जावन आसा. त्या खातीर तुमकां हेल्थ इन्शुरन्स जावं पुरो इन्शुरन्स फिल्डांत जावं पुरो फायनान्शियल सर्वीस फिल्डांत जर तर तुमकां सेवा दिवंक आसा कशें दिवचे कशें मुखार वचचें म्हूण कळीत ना तर जाल्यार तुमी खंडीत जावन म्हाका संपर्क करियेता. म्हज्या फाटल्या लगभग 20 वर्सांच्या अनुभवात हांव न्हू आनी हांवें म्हज्या समाजाच्या लोकांक हांवें सर्वीस दिल्ल्या त्या अनुभवात हांव न्हू आनी जे कितें हांवें कोचिंगान गेलां जे कितें हांव आज करते तसा ह्या अनुभवात हांव तुमकां खंडीत जावन मुखार वचूंक आनी लोकांक बरी सेवा दिवच्याक हांव खंडीत तुमकां थोडी माहिती दिवंक शकतली आनी खंडीत जावन तुमी एक बरें काम करूंक शकतल्यात आनी जायत्या आमच्या क्रिस्तांव समुदायाच्या लोकांक हाचे तावन बरेंपण जातलें म्हणून म्हजो अभिप्राय जावन आसा. आनी असलें एक मेट कडेल्याक तुमकांय काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा. आनी तिसऱ्या वर्गाचो लोक जावन आसा आनी तो जावन आसा कुर्ले स्वभावाचो लोक. आनी आमी दोळोचाच्या पयलें सांगिल्ल्या प्रकार आमच्या समाजांत कुर्ले स्वभावाच्या लोकांक कांयच उणेंपण ना. आनी हांवें म्हज्या पयलींच्या व्हिडिओनी जावं पुरो कमेंट सेक्शनान जावं पुरो आनी ह्या व्हिडिओन ते हांवें पळयल्लें जावन आसा आनी तांकां हांव काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा. थोडो कंत हुस्को म्हज्या विशयांत आशिल्ल्या खातीर आनी म्हज्या विशयांत इन्व्हेस्टिगेशन सुरू करणं म्हज्या विशयांत खाली करता म्हणलें प्रयत्न आनी इल्लेशें वोंड सकयल घालूंक प्रयत्न केल्ल्या खातीर तुमकां म्हजी एक ल्हानशी सलाह जावन आसा. जर तर तुम्ही मानून घेता तर जाल्यार मोगान मानून घेया, जर तर ना तर जाल्यार एका कानान ऐकून आनी एका कानान सोडा. तुम्ही जर तर तोच वेळ म्हज्या विशयांत डिस्कशन करूंक पाय ओडूंक घेवंक तोच वेळ जर तर लोकांक बरें करूंक वा तुमच्याच बरेपणाक जर तर तुम्ही उपयोग करशात तर जाल्यार तुम्ही भोवशा खंयी पावशात आसल्यार. आनी हे हांवें पयले फावटी पळयल्लें न्ही आनी म्हाका ह्या संगती विशयांत बेजारी जायना. कित्याक म्हण सांगल्या पयलेंचे प्रमिळा जाल्लें तर जाल्यार मस्त बेजार जाते आसले कित्याक म्हजे कडेन ते इमोशनल बॅगेजेस आशिल्ले. म्हाका कशें लोकांक फेस करचें म्हणून कळीत नासलें. म्हजे कडेन दुबळी काय आशिल्ली आनी कशें मुखार वचचें कांय उलयन तर जाल्यार लोक कितें करता कितें सांगता म्हणलें मी एक भिरांत आशिल्ली. पूण आज ती भिरांत बिलकुलय ना. कित्याक हे सक्कड फेस करणं कशें समाजाक फुडकर मुखार वचचें मनाच्या विशयान शिकला आनी हांव धैर्यान मुखार येते तसा. त्या खातीर जे कोणाक म्हजे थंय कंत हुस्को आसा तांकां समेस्तांक हांव काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमचो कंत हुस्को दाखयल्ल्या खातीर हांव आभारी जावन आसा.
आणि होतो वेळ जर तर तुम्ही तुमच्या जिणेंत थोडे शिकच्याक थोडी दुसऱ्या ताई बदलावन हाडच्याक उपयोग करशात तर जाल्यार म्हाका चड आनी चड संतोष भोगतलो कित्याक तुमच्या एका मनशातावन जायते लोक बदलावण जावची साध्यता आसा, जायते लोकां थंय बरेपण जावचे साध्यता आसा. ओके आणि मुखार कितें म्हणलें सवाल आशिल्ल्यांक ही जाप जावन आसा. हांव जाणा जायते जाणांनी म्हाका कॉल केले, मेसेज धाडल्यात म्हजे कडेन इन्शुरन्स आसा, करेक्ट गी हांवें इन्शुरन्स काणगी गी म्हाका इन्शुरन्स मेळटा गी ना गी जायते जाणांनी हाच्या विशयांत क्वेश्चन विचारले आसा आणि हांवें एक हाच्या विशयांत बूक बरयला इन्शॉर टू सेक्युअर म्हणून सांगून 2 वर्सां आदीं तो हांवें लॉन्च केल्लो जावन आसा आणि जायते लोकांनी त्या लॉन्चाक आयिल्ल्यात आणि शब्बसकी पटेले जावन आसा. तुमकां समेस्त काळ जनता देव बरें करूं म्हणटा आणि अमेझॉनान ती अवेलेबल आसा आणि हाच्या आदारार हांवें ह्याच सोनवारा म्हणजे 20th जून सांजेर 7:30 वरार सगळ्यांची मिसां जातात घरा तुमी आसतात म्हणून कळीत आसा युट्यूब लाईव्ह येतली. हाचे लिंक हांव हांगासर घालता. तितले मात्र न्ही एक गुगल फॉर्म घालता आणि ह्या गुगल फॉर्मांत तुमची इन्फॉर्मेशन दिया. जर तर तुमकां इन्शुरन्सा विशयांत कसलेय सवाल आसत तर जाल्यार जावं पुरो हेल्थ इन्शुरन्स, ऍक्सिडेंटल इन्शुरन्स, व्हेइकल इन्शुरन्स, मागीर कीमॅन इन्शुरन्स आसा, एम्प्लॉयर इन्शुरन्स आसा, टर्म इन्शुरन्स आसा आणि ग्रुप हेल्थ इन्शुरन्स आसा. असले सकड संगती विशयांत जर तर तुमकां कसलेय डाऊट आसा जावं पुरो तुमी NRI जावं पुरो तुमी बिझनेसमॅन जावं पुरो वर्किंग प्रोफेशनल जावं पुरो वा कांय काम करनासतना घरात होम मेकर जावं पुरो. सो तुमकां जर तर कसलेय इन्शुरन्सा विशयांत सवाल आसा तर जाल्यार दयकर तुम्ही ह्या गुगल फॉर्मान फिल करा. युट्यूब लाईव्ह या जस्ट 7:30 वरांचेर सांजेर लगभग एक तावन 1.5 घंटो कितली सवालां आसात ताचे वयर त्या सवालांक हांव जापी दिवचे प्रयत्न करतले आणि तुमकां कसलेय डायरेक्ट सवाल आसा तर जाल्यार इन्शुरन्सा विशयान कित्याक दुसऱ्या विशयान आमी डिस्कशन करून गेल्यानंतर जाल्यार वेळ पावसना आणि हाच्या आधी आम्ही एक घंटेचे हेल्थ इन्शुरन्सा विशयांतच एक व्हिडिओ केला. तोय तुम्ही सोदी येता आणि तो सोदून तुमकां जे कोणाक धाडूंक आसा तुम्ही धाडी येता. जे कोणाक उपकार पडटलो तांकां ते तुम्ही धाडी येता. खंडी जावन जायते जाणांक हाचे तावन उपकाराक पडटले. सो त्या देखून तुमचे लेगीत खालती विनंती आसा हो व्हिडिओ जायते जाणांक धाडा. गुगल फॉर्म फिल करा आणि जायत्या खंयचे हर एका तुमच्या फिरगतीच्या हर एका संघटनांक तो धाडा, हर एका तुमच्या वाड्यांक धाडा, पाद्रपांक धाडा, सिस्टरांक धाडा वा डिफरंट ऑर्गनायझेशन्साक धाडा. कोंकणींत ह्या हप्त्यांत आणि वयल्या हप्त्यांत इंग्लिशांत दुसऱ्या चॅनलांत हांव करतले. सो त्या खातीर ह्या हप्त्यांत कोंकणींत कोणाक क्वेश्चन विचारूंक आसा ताणें विचारियेत आणि तुमकां जापी दिवंक हांव तयार आसतलें. हे म्हजे तावन हांवें करचें एक ल्हान कार्यक्रम जायत्या लोकांक उपकारा पडटले म्हणल्यार म्हजो बरोबर जावन आसा आणि जो कोणाक दुसऱ्यांक मोग करूंक आसा रियली तांकां एक सेवा दिवंक म्हणून मोन आसा तुमी दयकर आमकां संपर्क करा. कशें मुखार वचत जाय, कितें करी जाय, कालें करी जाय म्हणलें थोडें मार्गदर्शन हांव तुमकां दिवंक आशिल्लें. मुखल्या व्हिडिओंत परत मेळया सोनवारा सांजेर 7:30 वरांचेर. तो वळ म्हणसर समेस्तांक बरें मागता. देव बरें करूं.